फॅमिली म्हणणाका जो तुमचे हायस्ट लीड आशिल्ली ना लोकसभा देखून द राणी फॅमिली हॅव शोन बोथ इन प्रियॉल अँड वालपय हाऊ डू यू सी दिस देवाची कृपा आमची जनतेची कृपा आमची आमचे जे वोटर असा आमचे प्रत्येक वोटर आमचे प्रत्येक कार्यकर्तो आमचो पंच आमचो सरपंच आमचे सगळे बरे मागपी सगळ्यांची तांची आशीर्वादान तांच्या विश्वासान हे सगळें आज घडून आयलां आनी जी कितें लीड आमी पार्टेक प्रॉमीस केल्ली की 30,000 वयर लीड आमी 70%च्यान दितली म्हणून ते उतर आमी पाळ्ळें आनी त्या उतराचेर खरें उतरलीं आनी आमकां आमची दोनी मतदारसंघ मेळून 34,000 वयर लीड जाल्या दोगांयची वाळपय आनी परिया मेळून वाळपयची ऑलमोस्ट 14,000 जाल्या म्हजी 20,000 क्रॉस जाल्या सो हाजे खातीर दोगांयची मेळून 34,000 वयर गेल्या आनी आमी शब्द जो पार्टेक दिल्लो तो आमी हें केलो कित्याक हे लोकांचो विश्वास हो आनी लोकांचो प्रेम आनी लोकांची जी आतां लोकांची अपेक्षा आशिल्ली आशा आशिल्ली ती आमी आतां पूर्ण करपाक जाय आमच्या पार्टेन पूर्ण करपाक जाय मोदीजीचेर विश्वास दवरून आमच्या भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास दवरून हें मतदान जाल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे आतां आमी हांव आमदार विश्वजीत मंत्री आमचे मुख्यमंत्री आमचे सगळे पार्टी कॅबिनेट आनी सगळ्यांनी अशी निर्णया घेवपाक जाय जे आमच्या लोकांक बेनिफीट जावपाक जाय ते नोकऱ्या बद्दल आसुनी डेवलपमेंटल वर्क आसुनी की नवे पॉलिसी मेकींग आसुनी ते सगळे आमच्या लोकांक जे बेनिफीट जातले असे डिसिजन्स घेवपाक जाय टेल अस वन थिंग व्हॉट मेक्स राणे सो स्ट्रॉंग इन वाळपय अँड परिया लोकांचो विश्वास लोकांचो प्रेम जो लोक आमचेर विश्वास करता आमी म्हणटात 70%चे लोक आमचो परिवार तांकां आमच्या परिवारा सारको वागयतात तांचे जे कितें इच्छा आशा आसा तांचे कितें अपेक्षा आसा ती आमी पूर्ण करपाक धडपडटात दीस रात आनी तांचे तांचो विश्वास आसा की भाभीक तर कितें सांगलें बाबाक तर कितें सांगलें ती आमचें काम जातलें म्हणून तांकां विश्वास आसा आनी होच विश्वास ते इलेक्शनाच्या टायमार दाखयतात मतां घालून मिनिस्टर राणे रायट फ्रॉम डे वन हेड सेड 35,000 प्लस वोट आपूण दितलो म्हणून तुमच्या हेडियन तुमी सारके थंय लागीं पावले गणीत कशें ते तांणी सांगिल्लें 25,000 ते 30,000 पार्टेक सांगिल्लें आमी मतदान करतले ताजे वयर पावले सो ताजे वयर पावले तेच हांवें सांगलें विश्वजिताकय सांगलें आनी हांव विश्वजिताक सांगलें की म्हजे सायडींतल्यान परिया मतदारसंघाच्यान हांवें 20,000 आघाडी दिवन हांवें म्हजो म्हजें काम केलें आनी जो शब्द दिल्लो विश्वजितान पार्टेक मंत्री म्हणून तो हांव पाळपाक शकलें म्हज्या सायडीन आनी ताणें जे पार्टेक पळय शब्द दिल्लो तो आमी दोनी सीट मेळून 70%च्यान आमी ही 34,000 वयर आघाडी दिवपाक पावल्या स्ट्रॉंग म्हणजे आतां लोक तुमी कशें कितें पळयतात आमी आमची कितें आमकां एक पार्टी कितें काम दिता आमी काम पूर्ण करतात मागीर जालें वी आर बॅक टू डुईंग द वर्क अगेन फ्रॉम टुमोरो आमचें काम परत सुरू जाता कोण काबार जालो की आमचें काम परत सुरू जाता अशें न्ही की बाबा आतां स्ट्रॉंग जालें आनी कोण वीक जालो वी डोंट सी दॅट वी आमचे पळय 70%न वी आर तितलेच भोंवतणे आनी तुमी पयला आसतले आमी आनी खंयच भोंवना 70%नच काम केलां कित्याक आमी तर सांगिल्लें की बाबा पार्टेक की आमी आमच्या मतदारसंघा बिकॉज वी हॅड टू कॉन्सन्ट्रेट इन आवर कॉन्स्टिट्युएंसी अँड सी की श्रीपाद भाऊक आमी इतले लीड दितले मोदीजी कितली लीड दितले आनी ते आमी करून दाखयलेड आय एम मोर दॅन सॅटिस्फायड बिकॉज म्हाका 14,000 लीड मेळिल्ली म्हज्या इलेक्शना विधानसभेच्या सो म्हजें आशिल्लें की हांवें आय हॅव टू मेनटेन माय लीड आनी तितली तरी लीड हांवें श्रीपाद भाऊक दिवपाक जाय पूण हे जी 20,000 वयर जी लीड जाल्या ती अपेक्षा भायर जाल्या आनी देवाची कृपा आमचे जनतेची कृपा आमच्या प्रत्येक कार्यकर्ता आनी वोटराची कृपा की तांचे तांच्या आशिर्वादान तांच्या विश्वासान हें घडलां हांव खूब खूब आभार आसा तांचे आनी तांचे रीण हांव केन्नाच विसरपाक शकना आयुश्यभर रिणी तांकां थँक्यू मॅम थँक्यू